हांवें महेश नायक वार्षिक प्रमाणे हांवें दिवो जागो पेटयता आनी आमकां खूब खुशी जाता की आमी हें करता आनी दिवजा म्हणल्यार न्ही आमचे वर्सभर पयली तयारी जाता म्हयनो पयलीं लागता आमी तयारी करपाक आनी देवीचेर आमकां इतलो विश्वास आसा की आमची सगळी इच्छा सुद्दां देवीन पूर्ण केल्ली आसा. कितले दीस उपास आसता? उपास कितले आमचे आसता? 2 दीस उपास आसता पूण आमी एका बेश्टे हेजे क्लीक बीड घेवन रावता कांयच आमी खायना तर इतलें आमकां देवीच्या आंगार हें आसता केन्ना भूक तान लागना ह्या दिवजा फुडें इतली देवीचें सासाय आसा. तुजें नांव कितें? प्रतिमा योगानंद. प्रतिमा. प्रतिमा योगानंद. अख्ख्या गोंयांत फामाद आसलेली जात्रा ही मडकयची जात्रा नवसाक पावपाची देवळी म्हणजे प्रत्येक उल्याक पावता अशें आख्यायिका आसा. देवते नवदुर्गेक पाव ती प्रत्येक उतराक देवते लोकांक पावता. प्रत्येक बारीक मोठ्या लोकांची आयज सुद्दां जी मागणी आसा ती पूर्ण करणारी देवती नवदुर्गा ही मडकय. तिची जात्रा 19 तारखेच्यान सुरू जाल्ली आसा आनी सगळे भावीक भक्त मोठ्या उमेदीन मोठ्या थाटान आनंदान देवतेचे सेवेक येता आनी जात्रा आपलो आशिर्वाद देवतेचो घेता. आयज सांजेच्या म्हणजे रातच्या 2:30 पालखी सुरू जातली. पालखी मिरवणूक जातली आनी सांगडाक वयतली आनी मागीर सांगोड जातली. फाल्यां म्हणजे परवा आयतारा देवतेचो उपास आसा. हो अख्ख्या गोंयांत फामाद आसलेलो उपास जे अख्ख्या गोंया भायर जे भावीक भक्तगण कुळावी सेवेकरी भक्तगण आनी सातूय वाडे जे मडकय हे मेळोन ही जात्रा साजरी करता आनी हे उपास धरता. तेजे नंतर सोमारा सकाळीं 5 वरांचेर रथ आसा. हो रथ सकयल बँक आसा थंयसरल्यान सुरू जातलो. देवतेचे एक रावंड मारता आनी मागीर तिनूय तरंगार वचून पारांपय वयतलो. पारांपयच्यान मागीर वडाळे येतलो आनी वडाळे रावतलो. सांजेचे परत 4 वरांचेर रथ आसा तो येतलो. देवतेची प्रदक्षिणा मारतलो परत आनी मागीर सांगता जातली. रातच्या 8 देवूळ बंद जातलें. सगळ्यांक 9 देवूळ बंद जातलें. सगळ्यांक नवदुर्गे जात्रेची शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर आपोवणें म्हणजे निमंत्रणूय दिता सगळ्यांनी जात्रेक येवचें आनी देवतेची सेवा करची आनी जे मनान तुमचें आसा नवसाक पावपाक देवी म्हणटा म्हणजे प्रत्येक उतराक पावता ही देवतेक तुमचे कितें मागणें आसा ते देवते कडेन मागचें आनी तुमचे मागणें पूर्ण करूंचे. हितून म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे कितें जे वाडे आसा सातूय वाडे ते सातूय वाडे देवूळ मदीं आनी सातूय वाडे सायडीन सरावंडींग आसा आनी त्याच बरोबर सातूय वाड्याकारांक देवतेची सेवा आसा. प्रत्येकाक सेवा ही वांटून दिल्ली आसा. रथ हो सातूय वाड्याकारांक 7 वर्सां म्हणजे कंटिन्यू एका आयज समज एका वाड्याक जाल्यार फुडल्या वर्सा दुसऱ्या वाड्याक दिल्लो आसा. प्रत्येक सेवा जर गांवकार येवना जाल्यार मडकयची नवदुर्गेची जात्रेची सेवा नवदुर्गेची सेवा उरता. खंयचीच सेवा गांवकार येयल्या शिवाय जायना अशें आसा. पूण सगळे लोक मोठ्या उमेदीन गांवकार जात्रेचे सेवेक आनी जात्रा बरी जावपा खातीर सगळे येता. जात्रा एक्चुअली नवमीक स्टार्ट जाता. तशी ती एकादशीच्यान स्टार्ट पण नवमीच्यान तिजे खरं म्हणटा तें कितें जात्रेचें
वैशिश्ट्य जें आसा तें थंयच्यान सुरवात जाता आनी आज जो आसा तो रथोत्सवाच्या निमतान देवी ह्या वाठारांत येता. हांगा तळेखल म्हणटा. ह्या वाठारांत ती इतलेच खातीर येता. ह्या वाठारांत एक व्हडलें वैशिश्ट्य आसा तें म्हणल्यार ज्या वेळा बाटाबाटी जाली पुर्तुगीजांनी हांगा अवदोस घातलो त्या वेळा ही गांवशीच्यान देवी जी आसा ती स्थलांतरीत जाली आनी ती हांगा ती भक्तांनी तिची मुर्ती हाडून दवरली. हांगा हें सामकें जंगल कशें आशिल्लें आनी तें सेफ उरपा खातीर ती तिजेर कोणें आक्रमण करचें न्हय म्हणून तिका हांगा हाडून दवरली. काही दिवसांनी ती आपली कोण चवकशी करना म्हणून हांगा प्रकट जाली. ती कोणाक प्रकट जाली, कोणा मुखार प्रकट जाली तर एक राखणो येतालो हांगा उदीक सोदी तेका तेज्या मुखार ती प्रकट जाली आनी तेका तिणें ती आपली सगळी तेका दर्शन दिलें आनी आपली सगळी परिस्थिती सांगली. तेदे वेळार तेणें तेजे लोटांगणां घातलीं आनी तेज्या उपरांत तो नाल्ल जो तेका दिल्लो तो तेणें घेवन तो तें आतां जें कायम तिजें मंदीर आसा थंय तें मागीर मंदीर बांदलें. हांगसरलें वैशिश्ट्य इतलेंच की ती हांगा प्रकट जाली म्हणून तिका ह्या परिसराक प्रकटस्थान श्री नवदुर्गा गांवशिकान देवीचें प्रकटस्थान अशें संबोधलें गेल्लें वता.